शब्द सुमानी सुद्धा मान्यवरांचं स्वागत झालेलं आहे। पाणी हे जीवनाचे मूलभूत घटक आहे। मानव, प्राणी, वनस्पती यांच्या अस्तित्वासाठी एक झाड अत्यंत गरजेचे आणि ते झाड वैत आपण फ्रुटफुल आता मी विचारशास्त्र असला एक झाड होईल पाहिजे ना, त्या बदलात त्या झाडाच्या बदलात सरी समजा कवातो रोयलो, समजा आम्ही कवातो रोयलो तेंच्या हाडून कवातो रोयलो जाल्यार ताचे गुण सांगता कितें आसा ते। कवातो जो आसा पळय न्ही, माडाचे रोप जे आसा पळय न्ही, ते सादारणशे 5 वर्सांक फळां दिवपाक लागता आनी ताका दर म्हयन्याक एक चुडीत येता, ज्या चुडटाचो उपयोग आमी नेहमीच करूं शकतात। पण त्यापेक्षाही महत्वाची दुसरी कितें जर जाय जाल्यार त्या चुडटाचेर एक पेड येता नाल्लाची, प्रत्येक चुडटाचेर एक पेड येता आणि त्या पेडीक मागीर सादारणशे 8 ते 10 तुमचे खातीर आडसर आसता पाहिजे ना। म्हणटरी समजा आमी आज जे झाड रोयला त्या बदलाक समजा कवातो रोयलो जाल्यार एक 4-5 भुरगे आडसर काडून म्हणजे टिचरीक मस्ती करून दाखोवपा खातीर आडसर काडूंक शकताले पाहिजे ना। तर एक लक्षात ह्याचे मुखार हांवें विचारली जमीन तुमचेर आसता विचारली कित्याक लागून जर जाय आसत जर जाय व्हडले पयशे पडनात ताका, एक कवातो 500 रुपये भितर मेळटा, 100-200 रुपये भितर मेळटा। आता इतलेंच जाता कितें हाडटले खंयच्यान, खंय मेळटलो हे नदरेन थोडेशे आमचे पीटीडी जे आसा न्ही हांगसर हय, तर ते थोडेशे जाता काम करचे। हांगसर 400 भुरगे आसात, लक्षात घेयात 400 भुरग्यांनी जर 400 कवाते वयले जर जाय जाल्यार 12 म्हयने 12 चुडटे येतली, एक म्हयन्याक एक चुडीत येता। कितली पिकावळ जातली पळयात तुमी, कितली आडसरां तयार जातली, कितली नाल्ल तयार जातले। लक्षात घ्या की सामाजिक सेवेचे व्रत जे आसा पळय न्ही ते ठरोवन जायना, ते ऑटोमॅटीक घेवपाक हे निमित्त हांव काम करतलो, समाजा भितर काम करतलो, शेजाऱ्या भितर काम करतलो, ते तेन्नाच्यान येवपाक जाय। आनी म्हणूनच म्हणजे हांगसर आमचे इंग्लिशांत काय विनंती टिचरांक विनंती, व्हॅल्यू डेव्हलपमेंट इज अ मस्ट। भुरग्यां भितर संस्कार तयार करप, ताका आमी कोंकणीत इंग्लिशीन बरें म्हणटात सॉइलिंग द हँड्स, म्हणजे हातीक माती लागपाक जाय, हातीक माती लागपाक जाय। आनी लक्षात घ्या जो पर्यंत आमी निसर्गाचेर प्रेम करिनात तो पर्यंत आमकां उदकाची महती कळचीच ना। उदकाचें महत्व कळटलें जर जाय जाल्यार निसर्गाचेर आमी प्रेम करपाक जाय, हे म्हजो स्वताचो सिद्धांत कळ्ळें ना। ना जाल्यार मनशाक उदक लागता कितलें 4 ग्लास उदक दिसाक आनी 2 बालदी उदक न्हांवपाक आनी 1 बालदी वॉशरूमाक, म्हणजे 4 बालद्यांनी तुगेलें काम जाता, तुका उदकाची दिकट दिसचीच ना कळ्ळें ना। एक व्हडले बॅरल भरून दवरले जर जाय जाल्यार 15 दीस तरी उदकाक गरजच ना आसा तितले करूं, तितले वापरपाचें। पूण उदकाचें खरें म्हत्व कळटलें जर जाय जाल्यार आमी निसर्गाचेर प्रेम करपाक जाय, आमी शेती रोवपाक जाय, आमी झाडां रोवपाक जाय आनी त्या लक्षांत घेतलें त्या झाडा खातीर उदक जाय, म्हज्या खातीर उदक जाय, झाडा खातीर उदक जाय, मनजाती खातीर उदक जाय। मनजाती सुद्धा निसर्गाचो एक भाग, जशी झाडां निसर्गाचो भाग तशी मनजात सुद्धा निसर्गाचो भाग। तर उदकाचे खूप प्रॉब्लेम आसले, खूप वर्सां जाली, हांगासर खूप मिनिस्टर येवन गेले, जावन गेले, जाल्यार हे उदकाचे प्रॉब्लेम केन्ना सॉल्व जावंक नासले। जेन्ना हांव हांगासर पेडण्यान येयल्लो तेन्ना हांवें हें केल्लें कितें, पयलीं हांव उदकाचे प्रॉब्लेम सॉल्व करून दितलो ना, आनी ते आयज हांगा आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिल्लो आसा सुरज सरान, आनी तेका लागून हे आयज पेडण्याचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्ले आसा। तसोच आमचो डायनेमीक CM प्रमोद सावंत सर होय बी बऱ्यान बरें आमच्या पेडण्याक लागून बरें काम करता आनी तो बरो सपोर्ट दिता आमकां। आयज तुमकां पयली पार तुमकां खबर आसा जे वॉटर रिसोर्स आमच्या WRDचे हांगासर उदक ते मागीर आमच्या PWDक सप्लाय जाता, ताका लागून हे बरें काम केल्लें आसा। आनी आयज आमकां जे पळय आयज हांवें खूब सराक सांगूंक सोदता, जे पळय आयज झरे म्हणटात, जे आयज आमचे एअरपोर्ट वयर जाल्लो आसा, ते एअरपोर्टाची माती येवन ते झरे आयज सगळे पुरलेले आसा, ताका लागून तेजेरूय एक लक्ष दिवपाची खूब गरज आसा। कित्याक ते झऱ्याचेर आयज लोक ते उदक यूज करताले, डेली यूज करताले, ते आयज बंद जाल्ले आसा। हांवें ऑलरेडी WRDक दाखयल्लें आसा आनी हांगासर ते जाता तितले फास्ट हे काम आमचे करून तो दिवचे। आनी आयज तुमकां खबर आसा उदक सेव करपाचें कशें तें तुमी भुरग्यांनी हे लक्षांत दवरूंक जाय, जेन्ना उदक आसता तेन्ना कशें ते यूज करचें न्हू, कित्याक आयज उदक
जे आयज तुमकां येता म्हाका दिसता एटलिस्ट 3 ते 4 वरां आयज आमच्या पेडण्यान डेली उदक येता. ते उदक पयलीं आपल्याक जाय पळय ते उदक दवरचे, जे आतां म्हाका दिसता चडशे लोक मिसयूजय करतात, गाडयो धुवपाक हे करतात, उदक आमच्या बेश्टेच झाडांक घालतात पावस येयल्यारूय बी. तेका लागून हे अशेंच उदक पिड्ड्यार करचें न्हू, तेका लागून हेजेर लक्ष दिवचें भुरग्यांनी पयलीं. जेन्ना घरानूय कोण जाणटे बसून आसात ते मिसयूज करतात जाल्यार तुमी तांकां सांगपाची खूब गरज आसा. ज्यो प्रेमी येऊ नका.